सगळीं उबी रावया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सुरवातेची मागणी. जेजू मोगाळा, तूं ह्या संवसारांत आयलोय तेन्ना ल्हान ल्हान जोम्यांनी लोक एकठांय जातालो. तुजें उतर आयकतलो आनी जिवीत नवसरतालो. दोन बुधाच्या काळार लोक ल्हान ल्हान समुदायांनी एकठांय येवन मागण्यांत, भावपणाच्या एकसारांत आनी उंड्याच्या मोडणींत वांटो घेवन एकवटान जियेतलो. जेजू, आयच्या काळार पयस सभेचो एकचार गोठ सांबाळूंक ल्हान क्रिस्ती समुदाय एक व्हड उपाय. तशेंच गवळीक फिरगोज सभा हो एकवट बांदून हाडपाच्या वावरांत तुवें दिल्लें एक ओजनादीक हातयार. तर हे गवळीक फिरगोज सभेन आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी हाताक हात दिवन आख्खी फिरगोज एक अखंड मोगा एकवटाची सभा करूंक आनी सगल्यांनी मोगाच्या संबंदान एकवटोवन एका भावार्थाचो मोगाचो आनी नवसरणेचो समुदाय बांदून हाडूंक ही तुजी कुर्साची वाट आमकां स्फूर्ती आनी बळ दिव. गायन करुया पातोक मोचें केदें. पातोक मोचें केदें देवाक सोडून गेलो, भावाक दुस्मान जालो. पयलें स्थान जेजूचेर मोनाचें फर्मोण मारता. पोनीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ जुदेव लोकांनी जेजूचेर बोगलांटां घालून ताका दवरून पिलाताच्या हातांत घालो आनी पिलातान लोकांच्या सांगण्या प्रमाणें जेजू कुर्सार मारूंक सैनिकाच्या स्वादांनी केलो. आयच्या समाजांत अशेंच घडटा. मनीस धवें आसा तें कांयच न्हय करून कालें कोत्ता आनी गुन्यांव नासतना निरपराधांचेर फर्मोण मारता. मागणें. मोगळा जेजू, चडशा फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात. थंय भाव भयणां एकठांय जावन देवाचें उतर वाचता, नियाळटा आनी तें जिवितांत जियोंक वावुरता. थंय देवाचो अणभव मेळटा आनी समुदायांक मन आकारण येता. सोबार पावटी म्हजो हात ताका दिवचे सुवातेर हांव जमातीकूच वचूंक ना. परतें जाल्यार जमातीक वेता तीं कांय वार ना देखून वेतात आनी थंय वचून लोकांची गजाल्यो कोतात. अशें म्हणून ताचेर बेश्टें फर्मोण मारलां. म्हजी चूक आयज हांव ओळखून घेतां सोम्या. काकूट आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. गायन करुया दोयाळ देवा. दोयाळ देवा काकलुतीच्या बोगुस बापा मोगाच्या बापूय म्हणो आडवार नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. ये जेजू हांव काकलूत मागता दितोलोय म्हूण
दुसरें स्थान जेच्या कांदार कुरीस घालता पोनीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता त्या तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार नियाळ पिलातान जेजूचेर मोन्नाचें फळमोण मारले उपरांत बारादीक कुरीस जेजूच्या कांदार घालो तो कुरीस घेवन जेजू कालवा दोंगरा चडलो आमी आमच्या पेल्याचेर न्हंय तोसली बोगलांटां घालून ताचें जिवीत जोड करता आनी ताचेर लजेचो कुरीस घालता मागणें बापा दुसऱ्यांचें जिवीत जोडून करून हांवें वायट केलां एक बरो फुडारी दुसऱ्या खातीर जियेता तांकां धीर दिता आनी ह्या वरवीं दुसऱ्याचो कुरीस लोक करूंक वावुरता पूण हांव म्हजे जिवितांत एक बरो फुडारी जावंक ना बोगोस म्हाका काकूत आमची कर सोम्या काकलूत आमची कोर पातका खातीर म्हाका फावो उजो कोतीन सासनाचो कोश्ट व्हडले हेम कोंडाचे सोदां जोलट्या उज्याचे ये जेजू हांव काकलूत मागता दितलोय म्हणपात येता सोड म्हज्या पातकां कंटाळटा आयच्यांतली सोगली सांगता तिसरें स्थान जेजू पयले पाट दोन्नीर आपटोता पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता त्या तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार नियाळ जेजू कुरीस घेवन वेता आसतना दोनी शावटता जेजू तो कुरीस घेवन थंयच रावना रोकडोच उठून आपले वाटेक लागता कित्याक कुरीस घेवन ताका कालवा दोंगरार पावूंक जाय आसलो आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांचो राग क्रोध घेवन आमी जियेता आनी एक सागवाद कशी ह्यो वायट वस्तू बालगून दवरता हे वस्तू काळजा मनांतल्यो भायर घालूंक आमकां आगवाड जाता ओदीक करून जेन्ना समुदायाच्या जमातीक वचूंक हांव नांव तेन्ना दुस्मानकायेच्यो वण्टी तगश्यो उरल्यात मागणें मोगाळा जेजू तूं दोनी शेवटलोय तेन्ना थंयच रावंक नाय पूण रोकडोच उठून वाटेक लागलोय पूण आमकां सोकला पडल्यार उठूंक जोड जाता कितलेच फावटी समुदायांत जमातीक वचूंक तशेंच जमातीक गेल्यार थंय सांगतना वावर कठीण जालां फुडल्या जिवितां बरोबर मागण्याक एकठांय जावं देवाच्या उतराचेर नियाळ करून मन उजवाडावंक आनी सगल्या सवे इश्टागोटीन जेवंक आमकां हुर्बेवंत कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता काकूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर पातो कातान हांवें सांडले सासोन सूख देवा गेले सांडलो सांगात हांच बुडव्यांचो संतोष देवाक पळोवचो ये जेजू हांव काकलूत मागता दितलोय म्हणपात येता सोड म्हज्या पातकांत
चवथें स्थान जेजू आपल्या आवयक भेटता. पोनीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ जेजूचे आवयन आपल्या जिवितांत सदांच आपल्या घोराब्याक तसोच दुसऱ्यांकूय सदांच वेळ दिलो. आपलो बेस विसरून इलिझाबेथेक आदार करून धांवली. कालवारी वाट चलतना मुनिस्कुलाचे सोडवणेचो हुस्को तिका आसलो. आपलें दूख फाटीं दवरून जेजूच्या कोश्टां वांटो घेता. जेजूच्या मरणा उपरांत भिवून एका कुडांत बंद आसलोल्या शिसांक मागण्याच्या दिरान तांचो एकवोट सांबाळूंक आदार करता. आमचें कितें काय मारये भाशेन फावो तो आदार दिवंक आमी प्रोयण कोत्ता काय. मागणें सोम्या बावतिस्मांत तुवें आमकां देवाच्या कुटुंबाचे वांगडी केले आनी तुजे त्रिपेट वावराचे सहभागील जावंक नेमल्या. तर ह्या जिवितांत आसो पर्यान एकामेकाच्या उस्क्यान आनी सहकारान जिवंक आमकां शिकय. आमच्या कुटुंबाचो आमी हुस्को दवरता तसोच दुसऱ्या भाव भयणीचो हुस्को दवरून तुज्या आवयच्या पावलांनी आमकां चलय म्हूण आमी मागता. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. Pole mozo Deus sort fondar Morta calavar por votar Moje katir to fol follo Haventa ka kilailo Ye Jesu hakaklut magta titoloy monapatieta sol moja pat kankatalta hai chanti sogli santa. पांचवें स्थान जेजू कुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोनीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ कुर्साच्या बारान जेजू तोकलो तेन्ना सिमांव आपूण कुर्साक कांत मारूंक जेजू कुरीस व्हरूंक आदार दिता. आमच्या शेजाऱ्यांक तशेंच वाड्यांत दुर्बळकायेच्या आनी अनितीच्या बारान चेपलोलीं जायतीं जाणां आसात. तांकां हात दिवन तांचें कोश्ट ल्हव करूंक आमी तयार आसाव काय. मागणें सोम्या चेपलोल्यांक आदार करूंक आनी अनितीचेर झुजूंक जायतीं जाण वेगवेगळ्या जोम्यांनी वावुरतात. पूण ताचें प्रयत यशवंत जावंक आमच्या कुटुंबांतल्या दर एका वांगड्याच्या सहकाराची गरज. शाळेंत घरांत तशेंच वावराच्या जाग्यार स्वता आनी निती पासत झुजतल्यांक आदार दिवंक आमकां जायते सुवेग मेळटा. असल्या सुवेगांचो फायदो काडूंक आमी ते विबाडिना जावंक तूंच आमकां बळ दी. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. Itlo boro Jesu mozo Gondoso purna kaळजाचो कितलो म्हूण हांव तुजेर चुकलो कसो तुजेर उप्रासलो ये Jesu hakaklut magta ditoloy monapatieta son moja pat kankatalta
सवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुजता. पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ जेजूचे मुखामोळ रोगतान भरलोल्या फुडें चांट मारूंक ताका आगवड जातालें. त्या वेळार कोणाचीच पर्वा करिनासतना वेरोनिका फुडें सरोन जेजूचे मुखामोळ पुजता. आमच्या शेजाऱ्यांची प्रश्नाक लागून दुकांनी बोलोली मुखामोळां आमकां दिसतात, पूण ताची बेपर्वा आमी केले काय? दोळे आसून आमी कुडी जाल्या काय? तांची दुकां पुसूंक आमी वेळ काडला काय? मागणें सोम्या, आमी आपलेपणान बोल्ल्या, समाजाची गुलामां जाल्या, दुसऱ्यांचें आमकां पडूंक ना. म्हजो घोराबो बरे तरेन चलता जाल्यार इतलेंच म्हाका पुरो जाला. म्हजो शेजारी दुकांत कश्टवता तें म्हाका कित्याक पडलां? असली स्वार्थी वागणूक म्हजी जाल्या. ह्या फुडें एकामेकाच्या सुखांत दुखांत वांटो घेवंक आनी प्रश्न आडकोडींक सांपडलेल्यांच्या मुखामोळांचेर तुजो रूपकार पळोवंक ताचे पासत वावरूंक तुजें बोल दी म्हूण मागता. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. गावन करुया आपटोन सायबा पडला. आपटोन सायबा पडला दोरनी सातवें स्थान जेजू दुसरे पावटी दोवनीर पडटा. पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ कुर्साच्या पेजान ओस्को जालो जेजू दुसरे पावटी दोवनीर शेवटता. शिपाय ताचेर मस्कोऱ्यो करून ताका उठयता. जेजू नव्यान उठ्ठा आनी आपलो कुरीस घेवन कालवारीची वाट दवरता. आमी त्या शिपायां भाशेन आमचें काळीज केलां काय? सकयल पडलेल्या म्हज्या भावा भयणीक म्हजो आदार दिवचे बदलेक ताची फकाणां केबाळां केल्यात. मागणें सोम्या, कोणूय मनीस तो जावं, जेन्ना तो सकयल पडटा तेन्ना ताका आदाराची गरज. हें पळोवन ताका वयर सरूंक आमी आदार दिवंक निर्मी. सगल्या शेवटल्ल्या लोकांक उठूंक जें बळ जाय तें दिवंक तुजी गोठाय आमकां दी. आदार कोत्तना तो कोण खंयच्या धर्माचो तें पळयनासतना ताच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक आमकां तुजे भाशेन काकुतीची आनी मोहिपासाची नदर दी आनी ह्या वरवीं आमचें प्रयत सुफळ जावचें कर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. गोरवान हांव चोंडलोलो बोडायेन फुल्लोलो सगला पडून आतां होबले माती खाता. काकलूत मोची कोर. काकलूत मोची कोर.
8वें स्थान जेरुजल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोन्नीपाट आमी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. त्या तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. एक इंग्लीश बरोवपी अशें म्हणटा, इट इज इजी टू क्रिटिसायज दॅन टू सिंपथायज. म्हणजे दुखेस्ताक बुजवण दिवचे बदलेक ताजी टिका करप भोव सोंपें. जेजू बुजवणीची गरज आसली, बुजवणीची उतरां ताका फावो आसलीं, पूण तो आपणाचें चिंतिना. आपलेंच दूख तो विसरता आनी जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्याचें दूख पळोवन ताका बुजवण दिता. गवळी फिरगत सोबेक घडोवन हाडटा वो नवी स्थापना तेन्ना जायते त्रास आनी काडचे पडटा. चड करून नवी शिकवण दिवंक सगल्या फिरगोजकारांक एकठांय करूंक गवळी फिरगोज सोबेक वावर कितें तो जाणा जावंक चड गरजेचें. आमी आमच्या उक्त्या मनान गवळीक फिरगोज सोबेक तेंको दिला काय? मागणें. मोगला जेजू, ओस्तोऱ्यां सोवें तुवें खेरीत अपुरबाय दाखयली, कारण त्या काळार ओस्तोऱ्यांक कसलोच मान वो होक नासलो, आनी हे वरवीं तुवें आमकां देख दवरली. आज गवळी फिरगोज सोबेन चडशे ओस्तोऱ्यो दिसतात आनी जायते पिडापीठ अपमानाचीं उतरां तांकां सोंसचीं पडटा. ओस्तोरी देवाची रोचना म्हूण मानून घेवंक आमचें मन उजवाडाय. आमी लिंगाची ओतोर करिनासतना सगलीं सांगाताक वावरूंक तूंच आमकां तुजें असलें मन आनी काळीज दी. काकूत आमची कोर सुमिया. काकलूत आमची कोर. हांव दोरनेचो किडो हीण होल कोदोळ डिरो मोजे निर्बाग पोळे मोजे कोर चूर चुरे काकलूत मोची कोर काकलूत मोची कोर सायबा. 9वें स्थान जेजू तिसरे पावट दोंडीर शेवटता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. त्या दिशा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. जेजू पयले वो दुसरे पावट न्हय तिसरे पावट दोंडीर पडटा, पूण तोरी आसतना तो उठ्ठा आनी कालवार पर्वताची वाट चलोवन दवरता. गवळी फिरगोज सोबा बूद दिवपाची सोबा. आपणा मोदें आनी फिरगोजेंतल्या हेर वांगड्या मोदें गवळी फिरगोज सोबेच्या वांगड्यांनी एकामेकाच्या सहकारान चलोवंक फावो. पूण अशें करचे बदलेक साबार पावटी आमचे सारकें करून चिंतलां आनी हाका लागून गवळी फिरगोज सोबेचो घुसपाक गुणोळ जावन पावला. मागणें. मोगला बाप्पा, एका वांगड्याक तुवें तुजे येवजणे प्रमाणें विचलाय. हे आपणें मानून घेवंक आमचे खातीर न्हय पूण तुजे खातीर आमी जिवूंक आनी तुजोच वाट फुडें व्हरूंक आमकां तुज्या प्रकाशान भर. घुसपाक गुंडोळ करपाची ताळणेंतली आमकां निवार. पोतेंच जाल्यार एकामेकाच्या सहकारान जिवूंक आमकां शिकय. काकूत आमची कोर सुमिया. काकलूत आमची कोर. लोळटा पोळे पातका मेळ्ळो जाला रेबान तोर वेगीन दियादार म्हाका सायबा उबार. काकलूत मोची कोर काकलूत मोची कोर सायबा. 10वें स्नान
जेजू वेगळो करतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ मनीस जल्माक येता तेन्ना तो वेगळोच जल्माक येता, पूण ताजें वाडोवप जाता आसतना वेगळेपण ताजे जिविताक लॉज हाडटा म्हूण ताका गमोवन येता. आयच्या समाजांत साबा जिन्साचें वेगळेपण आमकां दिसून येता. नागोणे, चोरयो, दुसऱ्याची बाटां आपली करप, बलात्कार, भ्रश्टाचार आनी आदी वायट उतरांनी दुसऱ्याचो खबरो करून आमी तांकां सोबे माजार वेगळी कोत्ता. मागणे बापा, आमचे फिरगोजेन फुडारी कशे आमकां जायते विचून काडल्यात. पवित्र सोबेचें फुडारपण आमी चलयलां, पूण जिवितान दुसऱ्यांक नागयल्यान, दुसऱ्यांची बाटां आमची केल्यान, खबरो करून नांव उबयलां. बरे देखीवन फुडारी आमी जावंक ना. फुडाराक नमुन्याचे फुडारी आमकां कर. काकूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. जोर कोरची पोरिक्षा म्हाका फावो शिक्षा, पूण दाखोय मोवाळाय कोर मोची कोरुणाय. काकलूत मोची कोर, काकलूत मोची कोर. सायबा. 11वें स्थान जेजू कुर्सार खिळायतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ आमचे फिरगोचेन जायतीं भाव भयणां नवेना फेस्तां वो हेर कार्यावळी वेळार पोट्टिकेन वावर करतलीं आमकां मेळटात. आपलो हो फामिलीचो वार फाटीं दवरून पवित्र सोबेचे खातीर तीं मोगान वावुरतात. पूण जायते फावट आपलें नांव वयर काडूंक वो लोकांक वो पादविगाराक दाखोवंक हो तो वावर तीं कोत्ता. अशें आमी उलयलां आनी हे वरवीं दुसऱ्याक गोरजेक भायर कुर्सार खिळायला. मागणे मोगला जेजू, आमच्या हातान घातलेलो बरो वावर फुडें व्हरतना जायते प्रोस जायत्यो ताळण्यो आमकां वेडो घालता. हे सगल्यांचे जोईत व्हरूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमी एकामेकाचो कुरीस खिळायतलीं न्हय, पूण सगल्या मोगान एकामेकाक उमेद दितलीं आनी हे वरवीं पवित्र सभा फुलोवन व्हरूंक आदार दितलीं. सुटसुडीत हात्यारां आमकां कर. काकूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. गायन करुया तुजी पवित्राय. तुजी पवित्राय सूर्या वरी फांदा तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा. बोकोस म्हाका सायबा. 12वें स्थान जेजू कुर्सार मोत्ता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. गवळी फिरगो सोबेचो वावर फुडें व्हरूंक जमाती एकदम गरजेचें. म्हयन्याच्या म्हयन्याक चुकयनासतना जमातीक जीव जायते दुसऱ्या वस्तूंक पाड करची पडटा. कितले सॅक्रिफायस करचे पडटा. असले वेळार फिरगो सोबेचो वांगडी कसो म्हजो जबाबदारी बरे भाशेन पाळचे खातीर म्हाकाच हांवें इल्लो मोडचो पडटा. मागणे
मोगाळा जेजू आमचो वार आमी कोत्ताना तुज्या कुर्साचेर नदर मारूंक आमकां शिकय. निराशी जायनासतना पूण उदार मनान सगल्या कोश्टांक फुडो करूंक तुज्या कुर्सांतल्यान आमकां बळ मेळूंक बापाची कुशी आमी ओळखून घेवंक आमच्या यान्निकाच्या फुडारपणा काल सगल्या उर्बेन जमातीन आमी वांटो घेवंक आमकां आनी समुदायेन थारायलोलो वावर आमी उर्बेन करूंक आमी हे वरवीं आमचो समुदाय ओदीक जिवाळ आनी सुटसुडीत करूंक तूंक जाय आमचें बळ आनी आदार. काकूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुझी उतोम तोराय मोळबा पोरो सुंचली तोरी हांवें तुका होकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. 13वें स्नान जेजू कुर्सावेलो देवयतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ बापान दिल्लो वावर जेजू शांती पावयलो. कुर्सार आपलो प्राण सोडून देवाक आनी मनशा मदें पातकाक लागून तुटलोलो सोंबून परतून घडोवन हाडलो. जेजूचें काम सोंपलें पूण म्हजें काम सुरू जाता. जेजूचो वावर आयज पवित्र सोबेन म्हजे वरवीं फुडें वचूंक गरज. मागणें मोगाळा जेजू फिरगो सोबेचे वांगडी कसो ओ समुदायाचो फुडारी ओ वांगडी कसो पवित्र सोबेन म्हाका जबाबदारी आसा. समाजाच्या राटावळींनी मिसळ जावंक समाजाक नवें रूप दिवंक आनी हे वरवीं तुजोच ओस्कोत वावराडी ह्या समाजांत जावंक तूं म्हाका आपयताय. आज हांव म्हणूंक सोदतां हो पळय हांव येतां. तुज्या वावराक खांद मारूंक हांव येतां. ह्या वावरांत तूंच म्हजें बळ जा. तूंच म्हाका वाट दाखय. काकूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुझी उमेद बोधवी मोडाला सारकी तोरी हांवें तुका होकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. 14वें स्नान जेजू फोंडान निकी पितात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या दिसा पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. नियाळ आमच्या दयेसीन जायते फिरगोजांनी गवळी सभा घडोवन जेजूचो वावर नेटान फुडें चलता जाल्यार जायते फिरगोजांनी हो वावर करूंक बेसारमाय दिसता. असले फिरगोजांक हांव आदार दिवंक तयार. ओ म्हजें चिंतून दुसऱ्याक बारायतलो हांव जावन जियेतां. मागणें जेजू मोगाळा आमी सगळीं तुज्या मोगा वाडलेलीं तुका जाय. हे वेळार गवळीक फिरगो सोबेच्या दोर एक वांगड्याक तुज्या हातान घालता. भावाटान आनी देवबिरांतीन तांकां सांबाळ. सगळीं तुजे वळखीन आनी मोगान दिसाच्या दिसा वाडत वचूंक तुका चिटकून रावूंक जिविताच्या चालींतल्यान तुकाच परगटूंक आनी आपलो सहकार न्हूच आपले फिरगोजेक पूण दुसरेय गोजेवंता फिरगोजांनी दिवंक सगल्यांक तुजे कृपा दी. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुझी नोट चणवाय ताव नासलोलो सागोर
शेवटाचे मागणे. बापा, ही लांबदीक वाट जेजूचे कोस्ट नियाळून आमी तांकली. आमचें आख्खें जिवीत म्हळ्यार एक कुर्साची वाटूच. आमच्या जिवितांत एकामेकाक सवें मोग आनी हुस्को दाखोवंक निर्मी. सेवे साकरेचें मोन आपणावून ल्हानविकायेन आनी सोंसणीकायेन जिवंक आदार दी. आमी ह्या वरवीं आमकां दिल्लीं देणी वापरून आमचे फिरगोजेंत समुदायांचो सुटसुटीत समुदाय आमी घडोवन हाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापसाहेबाच्या इंतेन्सवां पासत आमच्या ओपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळ्यान परतीव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरलोले सोमे देव तुजे थंय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो. बेगीन मेरे देवाची माय आम पप्पियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आद्यांत आनी सदां सदां काल. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सगळीं उबी रावया आनी गायन करुया. देवा सोल्लो हांव पयस केला. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमची सगळीं तेसांवां देवाच्या हातांत घालुया. जायत्या लोकांनी आमकां मागूंक सांगलां. जायते लोक जे युट्यूबार आमचे मीस पळयतात तांणी आमकां सांगलां तांचे पिडे पासत, तांच्या कोस दुखां पासत मागूंक. तांची सगळीं इंतेन्सांव देवाच्या हातांत घालून देवाचे पवित्र रक्तान तांची पिडा गूण करूंक आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं.
मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी भाग्यवान जुजे आंकवार मारयेचो पोती हाचें परब समोर रमता. जुजेंक देवान विंचून काडले, जेजूचो बापूय जावंक. जेन्ना जुजेक ही जबाबदारी मेळ्ळी, ताणें ही जबाबदारी बऱ्या रितीन घेतली आनी जेजूक ह्या संवसारांत ताणें ताचो सांबाळ केलो. आमकां सगळ्यांकी देवान जबाबदारी दिलोलें आसा. जायत्यांक आमकां बापूय कशें, जायत्यांक आवय कशें जबाबदारी दिलोलें आसा. जायते फावटी आमच्या जिवितांत ही जबाबदारी आमी बऱ्या रितीन पाळूंक नात. जायते फावटी आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या उतरांत हांवन तांकां सांगलां. जायते देख दिवंक आमी जायते वावुरता आमच्या उतरांनी, पूण आमच्याच जिवितांत आमच्या करण्या वरवीं आमी तांकां सारकी देख दाखोवंक ना. अशें जायते लोक जे जबाबदारी देवान तांकां दिलोली आसा ती सोडून त्या जबाबदारेंतावन भायर सरलोले आसात. एक बरो पोती कशें, एक बापूय कशें ताणें जावंक ना. जायते फावटी जायती आवय आपल्या भुरग्यांक सारकी वाट ताणें दाखोवंक ना. जेन्ना भुरगे वाट चुकून वायट वाटेर वतात तेन्ना. तर म्हजो मोगाच्या भयणी भावांनो, हें सगळें जावन आसा आमची पातोक. जेन्ना आमी जी देवान दिलोली जबाबदारी आमच्या जिवितांत सारके रितीन घेना, ती जाता एक पातोक आमच्या जिवितांत. पूण आमचो देव दयाळ. जेन्ना आमी ही जबाबदारी बऱ्या रितीन घेवंक देवाची कृपा मागता, देव आमकां आदार दिता ही जबाबदारी बऱ्या रितीन घेवंक. तर आमची सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालुया, बोगसणें मागुया. देवाची कृपा हे जबाबदारेचे मनीस जावंक जिवंक देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. ह्या पवित्र रितीन फावो ते बरे वांटो जावन घेवचे खातीर आमची सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पद्या देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुनो विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सुदान सांगपार मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया, सर पदवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक, सोमिया देवा देवाची शिडी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सोडवणारा जेजूची आनी ताचे माये मरयेची मोगान आनी विश्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवान जुजेक विंचलोय. तेच परी जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय. ताच्या आदारान सोडवणाराचें जिवीत आमचें सोवें वाडत वचूं आनी सोमेस मनशाक ताची सोडवण पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. संमेलाच्या पुस्तकावेलें वाचप. 27 वळ्यो 4 ते 5, 12 ते 14 आनी 16. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर
नाताना कडेन असो उलयलो, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग, सरस्पोर अशें म्हणटा, तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वजां सांगाती तूं विसव घेवंक वेतोच, हांव तुज्या फाटल्यान तुजे संस्थेंतल्या तुज्याच रगताच्या एकल्याक उठपोन करतलो आनी तुजी राजवटकी तीर सांबाळटलो. तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें सिंहासन हांव सासणांक राखतलो. हांव ताजो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. तुज्या घराणें आनी तुजी राजवटकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें सिंहासन सासणांक तोखता तसलें करतलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुजी संसद तोखतली नित्य काळी. सगळीं म्हणया, ताची संसद तोखतली नित्य काळी. तुजो मोग सरस्परा सदां काल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणां. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अकोण करून दवरलाय. जबाब, ताची संसद तोखतली नित्य काळी. अशें तुवें न्हू सांगलाय. हांवें विचून काडलां ताचे कडेन हांव करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तगयतलो. हांवें स्थापलेलें तुजें सिंहासन सदां सर्वंदां सांबाळटलो. जबाब, ताची संसद तोखतली नित्य काळी. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें कडप. सदांकाल ताका म्हजें बरेंपण दाखयतलो आनी केल्ल्या करारार गोट तोखतलो. जबाब, ताची संसद तोखतली नित्य काळी. बायगन पालून रोमकारांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. 4:13, 16, 18 आनी 22. भावा भयणींनो, संवसार ताजें दायज जातलें म्हूण अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक केल्ली बासावणी सुमूर्तीक लागून न्हय, पूण भावार्था उद्देशी येतल्या प्रामाणीकपणाक लागून. म्हणटच बासावणी फुक्या दिल्या देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक म्हजे समूर्त सांबाळटात तांकांच न्हय, पूण अब्रामा परी भावार्थ धरतात तांकांय ती करीच मेळचे खातीर. ती भावार्थाचेर थारायल्या, कित्याक तो आमा समेस्तांचो बापूय. अशें बरयलेलें आसा, खूब राष्ट्रांचो हांव तुका बापूय केला. त्या उतरा प्रमाणें जे देवाचेर ताणें भावार्थ दवरला आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी नात त्यो वस्तू आसोश्यो करता, त्या देवा मुखार अब्राम आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणें बरवंशाक जागो नासलो तेन्ना पुर्यान बरवंसो धरून ताणें अशें सतमारलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो. देखूनच हें ताचें प्रामाणीकपण कशें लेखून आयलें. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सलीं रावया. सरस्परा जय जय. सरस्परा तुज्या घरांत रावता ती कितली बागी. दीस रात ती तुजी वाखाणणी करतली. सरस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारयेचो पोती. हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवनशे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेत जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवचिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला.
ती एका पुताक जोन दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तूं आपले पोरशेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे झुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी भाग्यवन जुजे आंवकार मारयेचो पोती हें परब समोर रमता. हें वरोस डिसेंबर 8, 2020 तावन डिसेंबर 8, 2021 हें आख्खें वरोस पाप सायबान भाग्यवंत जुजेक भेटयला. भाग्यवंत जुजेचें जिवीत नियाळून आमी जियोंक हें वरोस ताणें भाग्यवंत जुजेक भेटयला. आनी तशेंच ताणें एक चीट बरयला, पात्रीस कोर्दे, बापायचें काळीस. भाग्यवंत जुजेन कशें आपलें जिवीत जियेलें, एक बाप कशें आपलो मोग आपल्या पुताक कशें दाखयलें, आनी तशेंच एक पोती कशें आपल्या बायलेक वा पोतिणीक मारयेक कशें सांबाळ केलो, हें सगळें तातूंत बरयलां. जायतो नियाळ ताणें केला आनी बरयला. हें पात्रीस कोर्दे ही चीट आमकां इंटरनेटार मेळता. टायम मेळ्ळ्या त्या वेळार तुमी डावनलोड करून वाचूंकय जाता. आनी तशेंच कोंकणीनी तें ट्रान्सलेट केलोलें आसा, तेंय तुमकां मेळटलें. तर म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, जेन्ना आमी भाग्यवंत जुजे विशीं बायबलांत पळयता, पवित्र पुस्तकांत पळयता, जायतें बरयलोलें ना. पूण जेन्ना आमी ताचेर नियाळ करता, भाग्यवंत जुजेचें जिवीत आमकां मेवता. जुजेक देवान वेंचून काडलो. देवान वेंचून काडलो जेजूचो बापाय जावंक. आतां ही बापाय जावची एक जबाबदारी जुजे आपल्या जिवितांत मानून घेता. आनी मारयेक आपले पोतीन कशें तो घेता. आनी जेजूक ह्या संवसारांत जेन्ना जेजू जियेलो ताचो सांबाळ तो करता. जेन्ना देवान ताका सांगलें, जुजे तुका आतां ह्या भुरग्याचें जेजूचें सांबाळ करचो पडटलो, तेन्ना जुजेन आतां सांगूंक ना, आतां हांव देवाचो बापूय जालो, म्हाका काम करपाची गरज ना, अशें ताणें सांगूंक ना. जुजे एक तोवाय जावन आसलो, कार्पेंटर. आतां तें काम तो बऱ्या रितीन करता. आपल्या पोतिणीचें आनी जेजूचें सांबाळ करूंक तो चड आनी चड काम करूंक लागलो. जायते कश्ट करून ताणें आपले पोतिणीक आनी पुताक एक जबाबदारीचें जिवीत तो जियोवन तांचो सांबाळ करता. आनी तशेंच ही जबाबदारी तांच्या जिवितांत कशें ताणें जियेलें. पयलें ताणें ताचें जिवीत एक ओगेपणी तो जियेलो. जेन्ना आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता, जुजेचें एक उतर देखून बरयलोलें ना. जुजेन कितें उलयलें तें कांय बरयलोलें ना. कित्याक जुजे एक ओगेपणाचें जिवीत तो जियेलो. ही बिकेम मॅन ऑफ सायलन्स, सायलंट मॅन म्हणयत. जेन्ना देवान आपल्या दुताक धाडून स्वप्नांत देवान ताका सांगलें, त्या वेळार ताणें आयकलें. ताणें त्या देवदूताक प्रश्न करूंक ना. जेन्ना मरियमायेक देवदूत येवन तिका सांगी लागलो, मरियमायेक अर्थ जायना त्या वेळार, सोजमोंक ना त्या वेळार मरियमायेन प्रश्न केलें आनी देवदूतान तिका एक्सप्लेनेशन दिलें, सांगलें बरे रितीन. पूण जुजेक जेन्ना ह्यो पवित्र आत्मो येवन, जेन्ना ह्यो देवदूत येवन जुजेक सांगलें, जुजेन प्रश्न करूंक ना, पूण ताणें मानून घेतलें. भावार्थान तो मानून घेता आनी त्याच भावार्थान तो जियेलो. आनी ताणें प्रश्न करिनासतना, कांय चड उलयनासतना एक सायलंट मॅन, एक सायलंट मनीस कसो तो जियेलो.
म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत ओगेपणाचें जिवीत जियेता, देवाची खुशी कितें म्हणलें आमकां वळखून घेवंक जाता. देव म्हजे लागीं कितें उलयता तें आमकां वळखून घेवंक जाता. पूण आयच्या संवसारांत खंय पळयल्यार ओगेपण ना. देर इज नो सायलन्स. एवरीवेर सावंड, एवरीवेर नॉयज. आमकां गानां संगितां आयकोपाचीच मन. जायते फावटी आमी जेन्ना हे रिलिजियस लोकांक पळयता, जे कोण मंक्स आसात तांकां पळयता, ते मेडिटेशन करतात. जेन्ना ते मेडिटेशन करतात सायलन्स आसता. आमच्या जिवितांत एक सायलन्स, ओगेपणाचें जिवीत जियोवपाचें गरजेचें. जेन्ना आमी हें ओगेपणाचें जिवीत जियेता, देव आमचे लागीं उलयता. जेन्ना जुजे न्हिदलोलो, तो न्हिदून आसला तेन्नाय ताणें त्या देवदुताचें उतर आयकलें, कित्याक तो ताच्या मोतींतूय सायलन्स सांबाळटलो. जायते फावटी आमी आमच्या मोतीन जायतें चलत आसता. मिसाक आयल्यारय आमी जायते चिंतीत आसता. जायतीं चिंतनां आमच्या काळजांत आनी मनांत आसतात. पूण जेन्ना आमी ओगेपणाचें जिवीत जियेता, आमच्या जिवितांत देव आमचे लागीं उलयता. देवाची खुशी आमकां देवूच कळयता. त्या जुजेन देवाची खुशी आपल्या जिवितांत वळखून घेतलें, कित्याक तो एक ओगेपणाचें जिवीत तो जियेलो. आनी अशें ताची जबाबदारी ताका बऱ्या रितीन तो मानून घेता आनी तें बऱ्या रितीन तो पाळटा. आनी दुसरें, ताणें आपल्या जिवितांत सॅक्रिफीस केलें. एक मनीस कसो जायते संवसाराची ओडण्यो ताकाय आसलोली. आमच्या भाशेनय तो मनीस जावन आसलो. पूण जेन्ना ताका कळ्ळें हांव आतां देवाचो, जेजूचो बापूय जातलो, जें कितें संवसाराची आशा आसा तें सगळें ताणें सोडून दिलें. त्या जेजूचो सांबाळ करूंक आतां तो सगळे संवसाराची ओडणी सोडून दिता. तें सगळें देवाच्या हातांत घालता आनी एक खरो बापाय जावंक तो मुखार सरता. आमच्या जिवितांत एक बरें कुटुंबाचें जिवीत जियोवपाक जायती सॅक्रिफीस करपाची गरज. जायते फावटी वयर सकयल जाता आमच्या घराब्यांनी. एकामेकाक आमी आयकूंक आशेना. घोव बायलेक आयकूंक आशेना, बायल घोवाक आयकूंक आशेना. अशें जें वयर सकयल झगडी हें सगळें जाता. पूण आमी खालतिकायेचें जिवीत जियोवपाचें. जुजे खालतिकायेचें जिवीत ताणें जियेलो. जेन्ना देवान ताका सांगलें ह्या गांवांत दुसऱ्या गांवांक वच म्हूण, ताणें तें आयकलें. आमच्या जिवितांत जेन्ना बायल कितें सांगता, वो घोव कितें सांगता, पोती कितें सांगता, पोतीण कितें सांगता, तें आयकोपाचें. जेन्ना आमी आयकता ल्हानविकायेचें जिवीत जियेता, जें कितें कश्ट आसा, दूख आसा, तें सोंसून व्हरूंक आमकां देवूच कृपा दिता. अशें जुजे आपल्या जिवितांत एक खरो बापूय कसो, एक खरो पोती कसो तो जिवीत जियेलो. तर आयज आमी त्याच भाग्यवंता लागीं मागुया. आमकां जायते सांत देवान दिल्यात, भाग्यवंत देवान दिल्यात. पूण जुजे जावन आसा एक ओर्तो सांत, ओर्तो भाग्यवंत. जें कितें आमकां जाय ताचे लागीं आमी मागता, तो आपल्या पुता लागीं, आपल्या त्या पोसक्या पुता लागीं, जेजू लागीं मागतलो आमचे पासत. कित्याक तो एक कुटुंबाचें जिवीत जियेलो. ताका खबर आसा कुटुंबान कितें गरज आसा तें, कितें उणेंपण आसा, ताका सगळें खबर आसा. त्या खातीर भाग्यवंत जुजेक आमच्या जिवितांत सदांच उलो मारुया. जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट येता, आमच्या कुटुंबान दूख येता, उणेंपण आसा, तेन्ना त्याच जुजेक उलो मारुया. तो आमकां आदाराक येतलो. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत जुजेक फुडें घालून, भाग्यवंत जुजेक फुडें घालून आमचे सगळे कश्ट दूख, जें कितें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसा, जें कितें प्रॉपर्टी केस आसात, जें कितें पिडा आमच्या जिवितांत आसा, तें सगळें देवाच्या हातांत घालुया आनी देवाची कृपा आमी मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबे रावया. भावार्थाची उसाळणी करुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा,
आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावरवी कुर्बे सांबाळलो आंकार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोसोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेले मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा नव्यातलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पुर्विदा देव बापाच्या उजव्याक बसलो थंय तान शिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. बसूया. दाना तयारी फेडार काळून करुया वेदीचेर उंडया सोबे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाबाक सुरवेस पळोवन बांदून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत आंकार मारयेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुजेन विश्वासीपणी सेवा केली. मनान ताचो उगडास काडून हें निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमचे भोक्तीची आनी विस्वासी सेवेची खुणा जावं म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर उताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत जोजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखाणता तुजी किर्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय पोरी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Un sole che
कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्या दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळे. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन झुजे तिचो पोती, बागेवन दोन मृतां आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोत बेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात.
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. पण तुझे काकुळतेन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखदते. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या काळजांनी घेताना गावन करुया तुका आमची गरज. Jesus
Shakshik von Bukelo Liang Chevon Danelo Liang Pivon Bide von Takilas Gorje von Takada Duke Salyang Puspo Udar Karsang Pavon Tukam Chikoros Tukam Chikoros Jesus sort Vondara Toklek so she sande Toshe ami Tukam Chikoros Jesus sort Vondara Toklek so she sande Toshe ami प्रार्थूया. सर्वेस्परा कणवळ्या बाबा, भाग्यवान सुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलाय आनी जिविताच्या उंड्यान पोसून गोठ केलाय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणान पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार गायन करुया जेजूक आमचे मोदें दवरून. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मोचाक जिखून जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मोचाक जिखून जेजू चलो मोगार रस्तो आमी दवरया बेल्या चाकरी जेजून गेली बेल्या चाकरी आमी कोरया जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या